नरेंद्र मोदी हे भारताचे सगळ्यात चड काळ सेवा करपी वेंचून आयिल्ले प्रधानमंत्री लॉंगेस्ट सर्विंग इलेक्टेड प्रायम मिनिस्टर जाल्ल्या निमित्तान गोयाच्या 40च्या 40 मतदारसंघांनी भाजपचे कार्यकर्ते तांच्या बऱ्या भलायकी खातीर आणि दीर्घायुष्या खातीर देवाकडे मागणे आणि पूजा करतले अशी माहिती भाजप फुडारी दामू नायक हांणी दिली आहे. त्या वेळाचेर केले तर चित्र काढून जर पळयात फाटले इतिहास काढून पळयात कसले स्कॅम त्या वेळाचेर जाले ना. खंयचे बोफोर्साचे स्कॅम आसूं स्कॅमाची नांवां लिस्टां सगळी जर काढून पळयत जाल्यार देशाकच खंय न्ही आमकां सुद्दां मान सकयल घालपाक पडटाली अशें त्या वेळेचो काळ आशिल्लो. आनी ह्या सगळ्या काळांत मागीर जर थंय उदय जालो एक कमळ जें फुल्लें तें माननीय नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयलची सरकार. आणि त्या दिसा पासून आयज आमी मानान दोळ्यान दोळे घालून कोणा कडेन उलोवंक शकता. आमी सांगूंक शकता कितें डेव्हलपमेंट जालो तो मागीर रांदचे कुडीच्यान पासून ते अंतराळ पर्यंत हांगासर पर्यंत जो विकास जाला तो विकास म्हणून आमी सबका साथ सबका विकास म्हणत आमी फुडें वतात तो विकास आसा. आयज हातूंत भितर सगळी उजळणी करत जाल्यार घरांत खंय गॅस आसतले खंय उज्ज्वलाची स्कीम आसतली खंय उजाल्याची स्कीम आसतली खंय जनधन स्कीम आसतली खंय सगळे विकासाचे पूल आसतले खंय त्याच बरोबर देशाक एका वेगळ्या वातावरणात व्हरपा खातीरचे हें आसतलें. पयलींचो भारत आनी आतांचो भारत हो भारताचो भितरलें सगळें चित्र बदलपाचें काम माननीय नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. आनी म्हणून तें काम करतना आयज संपूर्ण भारतभर इवन भारतभर न्ही ती देशाच्या भायर सुद्दां जंय जंय आमचे मोदीचे चाहते आसा भारतीय जनता पार्टीचे चाहते आसा आनी त्याच बरोबर नागरीक आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी आज संकल्प केल्लो आसा की प्रत्येक कोण तरी देवळान वतले कोण तरी गिरजा घरान वतले कोण तरी चर्चीन वतले आनी आयज मास आसतले खंय तरी पुजा आसतली. आनी हे संपूर्ण देशभर चलतना गोंयय ताचे फाटल्यान भायर रावचें ना. आनी गोंयच्या 40 मतदारसंघात आज अनेक देवळांनी पुजा मागीर अर्चना मागीर त्याच बरोबर घराणी त्याच बरोबर प्रेयर्स आनी हे सगळें आयज जाता. आनी ताजोच भाग म्हणून हांगाय आयज फातोर्डा मतदारसंघात म्हाका ही संदी मेळ्ळी की आयच्या ह्या निमतान भितर ह्या दामबाबाच्या लिंगार सगळ्यांचे आराध्य दैवत आसा. संपूर्ण गोंयचें श्रद्धास्थान आसा त्या स्थानाचेर हांगा येवन हो अभिषेक करून महाआरती करपाची आनी त्याच बरोबर देवाकडे विनवणी करपाची मागणी करपाची की माननीय नरेंद्र मोदीजीक बरें आयुश्य दी. ह्या तपपुर्ती जातनाच आनीकय तांचे फुडें अशीच देशाची सेवा करूं आनी देश एक बलशाली बलदंड असो देश सामर्थ्यवान देश करपा खातीर जे पावल ताणें उखलिल्लें ताजे आमी सगळे साक्षी रावते आनी अशेंच फुडें वचचे. येणारे 27 आनी 30 जो संकल्प आसा तो सुद्दां आमकां मोदीच्या चेहऱ्या कडेन पळोवन आमी करता. ताजे एक सुद्दां असो डाग नाशिल्ले अशें व्यक्तिमत्व श्रीमान नरेंद्र मोदी तांचे आशिर्वाद आमच्या गोंयाचेर लागचे. डबल इंजिनाचें सरकार प्रमोद सावंत जे आयच्या फुडारपणा खातीर सकयतात ताजे बरोबर सगळ्यांनी वचून येणारी निवडणुकी सगळ्यांनी एकजुटान काम करून फातोर्डा मतदारसंघात परत एकदां कमळ फुलोवचें हीच इच्छा देवा कडेन सगळ्यांनी मागलेली आसा. त्या खातीर परत एकदां सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा.